नमस्ते, जय श्री कृष्ण. भई भई म्हळ्यार कसं न्हय चेडवांक जो कोणाकय जो एक भई म्हणून मना आसता. चेडू काळका भित्ता ती, आवस भित्ता ती, कसाने चूक केल्या भित्ता ती, केला जाने रोड क्रॉस करताना भित्ता ती. भिवची वय जाल्यार आमी देवाक भित्तागी. ताजेर एक काणी. एक फावटी एक बायली मनीशी एक अंगडी येवन ₹10 दिता आनी म्हणटा कसो म्हळ्यार काल हांव तुमगेलो सामान व्हेल्लो घरकाड वचून पळयतना लॅक करतना म्हाका ₹10 चुकून चड आयल्या म्हणून दिवच्या आयल्या. कडेन तो अंगडीच म्हणटा कसो लॅक इतलो धूळ दाखोवन तूं ₹10 खातीर आयली ओड न्हय आशिल्लें. कडेन ती म्हणटा नामू हांव कशी न्हू तो बसचें. तूं कांय म्हणा वय जाल्यार म्हाका एक वयर वतर एक ताजें उत्तर दिवका पडटा वय न्हय एक ना एक दीस. तशें म्हूण ती वता. तेन्ना ह्या मनशाक लेकतो इतलो धूळ दाखोवन म्हगेले एक ₹10 दिवचे आयले न्हू हांवें. कसो लायक म्हळ्यार वयर वचून देवाक एक हाजें उत्तर दिवका न्हू हांवें म्हूण. ताका सडनली उडगास येता की काल ताका एकल्याल्यान दुड्ड आयले आनी तातूंत ₹300 चड आशिल्ली जाल्यार आपण न्हू तो बशिलो म्हूण. इमिजिएटली वच्चून त्या मनशा लागीं वता काल तुगेले म्हाका बिल्ल दुड्ड आयले तातूंत भितर म्हाका 3 नोट चड आशिल्ले घे तुगेले. ओड न्हय बाय आनी एक फावटी एडजस्ट कोरीत आशिल्लो हें दुड्ड म्हूण म्हणटा तो. ना ना खंयच्या मुमेंटा आमगेलें खंयचें काम करता त्या मुमेंटाक करता शिवाय फाल्यां म्हणून दवरूं नज. कसो जालें म्हळ्यार वयर वतर मागीर देवा एक उत्तर दिवका न्हू हांवें म्हणून. तो वता कडेन ह्या मनशाक उडगास येता हो ₹300 खातीर आयलो म्हाका दिवच्याक. ताका उडगास येता कसो म्हळ्यार एक 10 वर्सां फुडें तागेले एक फ्रेंडान बिझनस कोरया म्हणून ₹2 लाख दिल्लेली. दुड्ड दिवन जातरी तो तो मनीस मरता. ताजे नंतर ह्यो वय न्हू तो बसलो. कसो जालें म्हळ्यार कोणाकय गोत नाशिल्लें ताणें ₹2 लाख दिल्लेली. आतां ताका रियलायज जाता हांव तेन्ना कितलो मोस केलो न्हू हां. हांवय फाल्यां देवा वचून उत्तर दिवका न्हू हांवें. मस्त बेजार जावन ₹2 लाख काडटा आनी तें दुड्ड तागेले बायले पुणी रिटर्न दिता म्हणून वता. तो खंय पावता म्हळ्यार ती ₹10 दिलेली बायली मनीस आसा पळय तिगेले घरा कडेन वचून पावता. तिगेले बामणाल दुड्ड तिका रिटर्न दिवच्याक. सो हे ₹10 न्हय ह्या बायले मनशान रिटर्न दिल्ल्याक तिका तिगेल्या बामणान आसतना एक फ्रेंडा दिलेले ₹2 लाख ताजे वयर वाडी घेवन तो येवन तिका दिता. तिका भारी आश्चर्य जाता. हांव आज म्हूण हांव ते अंगडी वचून ₹10 दिल्लेली. सो ह्या ₹10 म्हाका ताजे डब्बल न्हय ताजे आनवेल म्हाका देवान त्या रुपार हाडून दिल्लें. तशी आमकां एक कोणालेय भंय ना म्हूण जाल्यार एक देवाल एक भंय आसा म्हणून ह्या काणयेंत एक मॉरल वॅल्यू. ओके टेक केअर. जय श्री राम.